पित्याचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. सर्गाचे रणीय उल्हास पाव हालेलुया. किती आजाका तू वमूक फौज झाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. किती सोमी करोस जीवन झाला हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली ताचे माय अंकार मरी मरिफात ससनाच्या जिनियेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या क्रिस्त आमच्या सौम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवाला पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुझे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतर उसारून आम्ही हो दीस आरंभ करूया. देवाच्या दैविक उतरान आम्ही दैविक सत्तेन भरया. देवाचे उतर आम्ही उसारत असताना दैविक बोधवेन आम्ही भरया. सांगाता मेळून आम्ही 3 देवाचे उतर जोब चॅप्टर 42 वर्स 2, आयझाया चॅप्टर 45 वर्स 2 and 3, साम चॅप्टर 121 सांगाता मेळून उतराची उसारणी कर म्हणूया. तू सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हूण हांव जाणा. हांव तुझ्या मुखल्यान वेतलो आणि पर्वत समतोल करतलो. हांव काशाच्या दाराची फूट करतलो आणि लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपित दिलवी आणि लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सर्वेस्वर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नावान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंयतावन येता म्हजो आधार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आधार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आणि रातचो चंद्रीक तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आतां आनी सदां काळ. तूं सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हूण हांव जाणा. हांव तुझ्या मुखल्यान वेतलो आणि पर्वत समतोल करतलो. हांव काशाच्या दाराची फूट करतलो आणि लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपित दिलवी आणि लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नावान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंयतावन येता म्हजो आधार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आधार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आणि रातचो चंद्रीक तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आतां आनी सदां काळ. तूं सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हूण हांव जाणा. हांव तुझ्या मुखल्यान वेतलो आणि पर्वत समतोल करतलो. हांव काशाच्या दाराची फूट करतलो आणि लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपित दिलवी आणि लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नावान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव
हांवच म्हूण तूं वळखतलय पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंयतावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना जो तुका राखता तो निदाना ना इस्रायलाचो राखणो निदानाक जमेना सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो संद्रीम तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आतां आनी सदांकाळ या सकाळीच्या वेळात पवित्र आत्म्याची दैविक सकत आम्ही मागया प्रत्येक तरान जाणवायच्या पवित्र आत्म्या आमच्या जिवितांत ये त्या पवित्र आत्म्याक या सकाळीच्या वेळा आमच्या जिवितांत आम्ही स्वागत करूया आणि जण एकली या गायनात भाग घेऊन आम्ही सकट म्हणया स्वागत पवित्र तुका आमचे मोदे तुझे शक्तीन आमकां भर राव तूं आमचे सोबे स्वागत पवित्र तुका आमचे मोदे तुझे शक्तीन आमकां भर राव तूं आमचे सोबे तुझी विद्युचे तू आयल्यार आमकां फळ मेळटा तुमी आमकां देण आनी बोर आमकां घटाय कर आमचे आत्मे घट कर आमचे कूड घट कर आमचे काळजां घट कर आमकां बुद्ध काय दी शाणेपण दी आमच्या मोतेक उजवाड घाल आमकां बोल दी सत्तेन बोर शाणेपणान बोर आमकां बुद्ध काय दी एकामेकाचो मोग करूंक दी जेजूचो मोग करूंक सायबिणीचो मोग करूंक आमकां कृपा दी पवित्र आत्म्या आमकां बळ दी आमकां घटाय दी आमचे कूड घट कर आमचे काळजां घट कर जेजूचो मोग करूंक आमकां शिकय सायबिणीचो मोग करूंक आमकां शिकय एकामेकाचो मोग करूंक आमकां शिकय आमच्या शेजाऱ्यांचो मोग करूंक आमकां शिकय तुजी कृपा आमकां दी पातकांत पडन अशें आमकां सांबाळ आमकां पडुल्यांक तूं वयर काड आमची मोद उजवाडाय आमकां बुद्वंतकाय दी शाणेपणांनी बर देवाचो मोग करूंक आमकां शिकय बापाय आमकां पावय जेजूचे शिकवणे प्रमाणे आमकां चलोवंक शिकय पवित्र आत्मा तूं आमकां सगळोच बर आमच्या मोतींत दिये आमच्या काळजांत दिये आमच्या कुडींत दिये
एकामेकाचो मोग करूंक शिकय, शेजाऱ्याचो मोग करूंक शिकय, पेल्यांचो मोग करूंक शिकय. बुद्वत्गायेन आमकां भर, शाणेपणान आमकां भर, आमच्या मोतीक उजवाड दी. जेजूचो खरो मोग करूंक आमकां शिकय. तुज्या आत्म्यान आमकां भर, आमची काळजान तूं ये, आमची कूड गटाय कर, आमची मोत उडवा जाय. सायबिणीचो मोग करूंक आमकां शिकय. जेजू थंय आमकां पावय. जेजूचो मोग करूंक आमकां शिकय. एकामेकाचो मोग करूंक आमकां शिकय. पवित्र आत्मा तूं आमकां भर, सगळोच तूं आमच्या काळजांत ये. आनी आमी जे कितें करता ते तुज्या थंय आमी एक जावन करतूंक आमकां शिकय. ही आमी मागता जेजू क्रिस्ताच्या नांवी. आमेन. क्रिस्त दैमोगाच्यान महाराष्ट्राच्या सिनागड कोटे, सिनागड फोर्ट, ताका भितर वचत जाल्यार एकच वाट आहली आनी तें जावन आशिल्लें एक खडप. त्या खडपान वचूंक बारीक कश्ट आहले. पूण शिवाजी महाराजाच्या त्या एक जनरलान, तानाजी म्हणल्यान कितें केलें, थंय त्या खडपार जायतले गारां आशिल्लीं, ताका मराठीन ते गोरपड म्हणटात. ते गार एकदम खडपार चिडकलें जाल्यार ताका काडूंक वेगळेसार करून साध्यच ना. ते खडपाक अशें चिडकता गी ते कशें केल्यार येना. देखून तानाजी आनी ताच्या मनशांनी कितें केलें, त्या गाराच्या शिमटेक धरून वयर गेले आनी ते दीस त्या झुजान ते जिखले आनी सिनागड फोर्ट कोटेन तांकां परतान फाटीं मेळ्ळे. मोगाच्यान जशें तें गार त्या खडपाक चिडकता आनी ताका विंगड करूंक जायना, तशेंच देव आमचें खडप. किर्तन 70:3 Psalm 73:26. म्हजी कूड आनी म्हजें काळीज अस्क जाता, पूण देव म्हजें खडप आनी म्हजें दायज सदां काल. कितली म्हजी कूड आनी काळीज अस्कता जाल्यार देव म्हजे सशी येता जाल्यार आसा जाल्यार हांव घट जाता. जशें सिमेंट आनी रेंव सांगता जाल्यार कशी घट जाता, तशेंच देव आमच्या सांगत आसतना आमी घट जाता. किर्तन 18:2 Psalm 18:2. सर्वेस्पर म्हजें खडप, म्हजें कोटें, म्हजो सोडवणदार, म्हजो देव, ताचे थंय हांव निवास करतां. म्हजी ढाल म्हळ्यार माय शिल्ड, तारणाचें शिंग, हॉर्न ऑफ साल्वेशन, म्हजें बुरूज, टावर. देव खडप आसतना, कोटे आसतना, बुरूज आसतना म्हाका भियोवची कांयच गरज ना. कित्याक तो ताच्या आंजांक दांड म्हाका म्हजी राखण करता, म्हाका सांबाळटा, म्हजी सोडवण करता. ताचे थंय आसतना हांवें भियोवची कांयच गरज ना. मातेव अध्याय 7:26. Matthew chapter 7:24. जो कोण म्हजें उतर आयकता आनी तें पाळटा, तो ताचें घर एका खडपार बांदिल्ल्या बुद्वंत मनशा भशेन. आनी जो कोण मातेव अध्याय 7:26. Matthew chapter 7:26. जो कोण म्हजें उतर आयकता पूण तें पाळिना, तो ताचें घर रेंवेर बांदल्या एका हेड्डा भशेन. आनी आमी जाणा खंयचें घर वारें वादळ येताना उरता म्हणून. पातळार बांदिल्लेंगी, खडपार बांदिल्लेंगी, या रेंवेर बांदिल्लें. मातेव अध्याय 16:18. Matthew chapter 16:18. हांव तुका सांगता, तूं पेद्रू म्हणजे खडप, आनी ह्या खडपाचेर हांव बांदतलो म्हजें धर्मसभा.
पाताळाचे दरवाटे ताचेर जैत व्हरूंक शकचे नात. मोगाच्यानो पेद्रू अस्कत आसलो जाल्यार जेजू ताचे सांगत आसलो देखून तें कडप मजबूत जालें आनी ताचे बांदिल्ली ते धर्मसभा येदोळी आसा आनी वाडत आसा. आमी सक्कडी मोगाच्यान एक पात्रा भाशेन एक खटपा भाशेन जावंक जाय. जर तर आमी खटपा भाशेन जाता जेजूची धर्मसभा आमचेर बांदूंक तो शकतालो आनी सक्कडी मेळून आमी एक धर्मसभा जाली जाल्यार आनी आमची पवित्र सभा म्हणजे धर्मसभा मजबूत उरताली. देखून आमचेर उणें पातळणी दवरन देवाचेर आमी चड पातळणी दवरया आनी देवाचेर आमी भरोसो दवरन आमी मुखार गेल्या जाल्यार देव आनी आमी एक जाल्या जाल्यार आम पाताळाचे दरवटे म्हणजे दुस्मान आमचेर जैत व्हरूंक शकचे नात. आमेन. मोगाळा जेजू, जशें तुजें धर्मदूत सभा तुवें पेद्रूचेर बांदली आनी ती मजबूत केली कित्याक तूं थंयसर वस्ती करनाचाय आनी धर्मसभा कोणाचे वयनी परतून घालून जावची ना कित्याक तूं त्या धर्मसभेंत आसतना आमी सुरक्षीत आसां. आमचे वयर कोणाचेय खंयच्याय दुस्मानांचे कितेंच करूंक तांचे वयली जायना कित्याक तूं आनी आमी सांगत आसतना आमचे वयर जैत व्हरूंक कोणाचेय जायना. पूण तुज्या पवित्रत्म्या धाडन आमकां कृपा दी एकामेका मोगान वाडोवंक कित्याक आमच्या एकसुरान जिवंक जायना. आमी सांगता मेळ्ळ्यार तूं थंयसर आसाय कित्याक तुवें सांगलाय जंय दोग्या ते म्हज्या नांवी आसात थंयसर हांव आसतलो म्हणून. ह्या पवित्र धर्मसभेंत तूं सदांच हजर जावन आमकां तूं एक वाट दाखय कित्याक तुमचो जावन आसाय वाट सत आनी जिवीत. तूं आमचे थंय राव सदां काल वस्ती कर म्हणून आमी मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आज सकाळीच्या वेळार आमचे मदें आसलो डिकन फेडरिक कोरिया कालचा तावन आमी तांकां देव बरें करूं म्हणया. म्हज्या मोगाचनो आमची अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. प्रत्येक तरान मेच्या 17 तारखेतावन मेच्या 20 तारखे पर्यंत विशेष कोंकणी रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसा केला ताबोर आश्रम कल्याण हांगासर. जण एकली भाव भयणी ह्या रितीरेन भाग घेवया. सोम्याची दैवीक सकत आनी पदवी आमी अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचनो 22 मे सेंट लॉरेन्स चर्च बोंदेल हांगासर विशेष पेंतेकोस्ताचे तयारेक जावन मांडवळ जावन आसा. संजेर 4 वरां तावन 9 वरां पर्यंत. ब्रदर प्रकाश इतर याजक आनी पंगड हजर आसतले. जण एकली भाव भयणी हे या व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच मेच्या 23 तारखेर सेंट लॉरेन्स बेसिलिका आत्तूर कारकळा हांगासर विशेष नाईट विजील आसतले. राती 9 वरां तावन सकाळी 6 वरां पर्यंत. जण एकली भाव भयणी ह्या नाईट विजिलांत भाग घेवया. सोम्याची सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच 24 मे आयताराच्या दिसा सेंट जोसेफ चर्च मिरा रोड हांगासर विशेष पेंतेकोस्त रॅली आसतले. संजेर 5 वरां तावन 8:30 वरां पर्यंत. अर्गवाकाणी शिकोण मिसाचे बलिदान पवित्र सक्रामेंताचे विशेष आराधन आसतले. जण एकली भाव भयणी हे या व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या फ्रेंडाच्या दुवेची तशेंच तिची फ्रेंड मर्लिन हांची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या फ्रेंडाच्या दुवेक तशेंच तिच्या फ्रेंड मर्लिनाची दोगांयची डिलिव्हरी बऱ्यान जावंक तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार इसाया अध्याय 40:3 वाक्य 1-2, इसाया अध्याय 60:6 वाक्य 9, कीर्तन अध्याय 9:1 वाक्य 4-11, तशेंच कीर्तन अध्याय 22
वाक्य 9-10 हे देवाचे उतार ती कळनासतना उसारण आसली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार ती तांच्या दोगांयच्या नॉर्मल डिलिव्हरी खातीर मागोन आसली आनी तिच्या फ्रेंडाच्या धुवेक सोबीत एक चरको भुरगो जल्माला. आवय आनी पूत दोगांय बऱ्या भलायकेन आसात. तशेंच तिची फ्रेंड मर्लीन एका सोबीत चेडू भुरग्याक तिणें जल्म दिला. आवय आनी भुरगें बऱ्या भलायकेन आसात म्हणून ती काळ सांतावन ह्या दोनी उपकारां खातीर देवाक अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. वियेन्ना म्हणली भयण आपल्या 7 वर्सां प्रायेच्या धुवेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या धुवेक सुमार 1 वर्स जावन फंगल इन्फेक्शन आसलें, तशेंच क्रॅक्ड फीट आसले आनी केदाळाय रगत येवन आसतलें. तिणें कितलें वखद केल्यारय ताका बरेंपण जायनातलें आनी ताणें काणगेवच्या मेडिसिनांत स्टिरॉयड्स आसले. त्या वेळार तिणें डिवायन मर्सी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर मण्यो अध्याय 4 वाक्य 20-22, जेरेमाया अध्याय 30 वाक्य 17, कीर्तन अध्याय 103 वाक्य 2-3, इसाया अध्याय 53 वाक्य 5 हे देवाचे उतार ती कळनासतना उसारण आसली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार आपल्या धुवेच्या बऱ्या भलायके खातीर मागोन आसली आनी देवान ताका आतां पेकवणी दिल्ल्याक ती देवाक काळ सांतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण दुबायतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या बोर्ड एग्जामान बरे मार्क्स मेळोवंक तिणें डिवायन मर्सी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर पेद्रूचें पयलें पत्र अध्याय 5 वाक्य 7, इसाया अध्याय 40-5 वाक्य 2-3, कीर्तन अध्याय 40-6 वाक्य 1 हे देवाचे उतार ती कळनासतना मागोन आसली. मात्रेने सकाळी दनपारां आनी सांजेच्या मागण्यांत ती भाग घेतली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार तिचे एंग्जायटी आनी स्ट्रेस उणें जावंक मागोन आसली आनी देवान तिच्या बोर्ड एग्जामान तिका 95% दिल्ल्याक ती देवा काळ सांतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. विणा म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिका बारन वचूंक आसलें आनी तिचें मेडिकल जावंक आसलें, पूण तिचें मेडिकल जावन येतले वरवीं तिका मस्त प्रॉब्लम्स जावन आसले. त्या वेळार तिणें डिवायन मर्सी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर कीर्तन 20-4 वाक्य 7, हेब्रेव घराक बरयल्लें पत्र 4 अध्याय वाक्य 16, कीर्तन अध्याय 30-7 वाक्य 3-6 हे देवाचे उतार ती कळनासतना उसारण आसली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार तिच्या ह्या तेसावा खातीर मागोन आसली आनी मागीर तिणें हैदराबाद वचून तिचें मेडिकल करून आतां ती शाबितायेन बारेन पावल्ल्या खातीर देवाक काळ सांतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू.